बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचो एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जिजतय मोगाच्या भावांना आणि बहिण्यानो एका ना एका काळार आमी सक्कड कुर्डे जावन आशिल्ल्या, आमी हर एकलो भेरव जावन आशिल्ल्या, आमी मोने जावन आशिल्ले न्हय कुडीचे कुर्डेपण. ह्या कुडींत मोनो ह्या कुडींत बेरो जावन आत्मीक कुर्डेपण आमचें तें आसलें. देखून आमच्या दोळ्यांक दिश्ट आसल्या रे ह्या दोळ्यांनी आमी त्या सरस्वरा देवाक आमी पळय नातिल्ल्या, ह्या ताजें उतार वासी नातिल्ल्या. आमकां कान आसा जाल्यार ह्या कानांनी देवाक आमी आयकना नातिल्ल्या, ह्या ताजें उतारी हेरांनी दितना आमी आयकूंक बेरे जावन आशिल्ल्या. मात्र न्ही आयकल्लें ह्या तें उतार आमी आयकूंक ना देखून वाचूंक ना देखून तें उतार हेरांक दिवं की ह्या देवाची महिमा ताची स्तुती करूंक आमी मोने जावन आशिल्ले. पण आज देवान आमकां आमचे दोळे उक्ते केल्यात, आमचे कान उक्ते केल्यात, आमचें तोंड उक्तें केलां. पूण आनीकय थोडे आसा जाल्यार आत्मीक कुर्डेपण घेवन देवाचे उतार वाचूंक नाका, ह्या ते भेरे जावन ह्या केप्पे जावन देवाचे उतार आयकूंक नाका, ह्या मोने जावन देवाचे उतार हेरांक दिवं नाका, ह्या देवाची वडवीक उलोवंक नाका. तसलें कुर्डेपण ह्या भेरेपण ह्या मोने जावन आमी आसां जाल्यार त्या देवालाचे भक्षण मागया आनी देवाच्या उतरा मुखांतर आज संपूर्ण तरान आत्मीक दिश्ट आत्मीक भलायकी जडूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागून
तेव्हा विरोध आणि पहिला विरोध केले सर पातकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी पातकी, सर पद जाणा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकलूत करून सर आमचे पातखां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो Somia kaklukta Somia kaklukta Krista kaklukta Krista kaklukta Somia kaklukta Somia kaklukta महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुझे उतार सत मानून आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी तुका पळोवंक आनी तुझे उतार आमच्या कानांनी आयकून ते सत म्हूण मानून घेवंक आनी सत म्हूण मानून घेतलें तें उतार धैर्यान परगट करून त्या सताक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचप अवस्वर 35 ओळ 3-7 A reading from the book of Isaiah chapter 35 verse 3-7 तकलेले हात घट करा अस्कत दोंपरां तीर करा बिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात पळया हांगा आसा तुमचो देव सूड घेवंक तो येता फारीकपण घेवंक तो येता तुमकां सोडूंक तो येता तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले भेऱ्यांचे कान उक्ते जातले तेन्ना मेरवा भाशेन थोंडे उठतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोसान गायतल्यो कित्याक अरण्या जरी फुटतल्यो
आनी सुके करडे भुंयत वाळ वळतले. लासतली रेंव एक तळें जातली आनी तानेल्ले भुंयत उदकाच्यो झरी जातल्यो. जंय कोल्यांची धोलू आसली थंय लवे आनी चिवे उपसतले. देवाचे उतर हें. देवाचे वडोपकार. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायकाच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायकाच्या उतरांची. घेवन येता शांती तो सांगोंक येता तुका तो बरी खबर हाडलेता सोडवण तुका वाजयता. घेवन येता शांती तो सांगोंक येता तुका तो बरी खबर हाडलेता सोडवण तुका वाजयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायकाच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायकाच्या उतरांची. गावून येता सेवक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो ससनाकाळच्या जिणेचो. गावून येता सेवक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो ससनाकाळच्या जिणेचो. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायकाच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायकाच्या उतरांची. दैवीक मोग दाखयता सर्गींची कृपा लावयता जेजूचो उजवाड चलयता सर्गींच्या राजाक पावयता. दैवीक मोग दाखयता सर्गींची कृपा लावयता जेजूचो उजवाड चलयता सर्गींच्या राजाक पावयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायकाच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायकाच्या उतरांची. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 1 to 7. जाकोबाचे पत्र अध्याय 2 1 to 7. म्हज्या भावा भयणीनो, आमच्या मैमेवंत सौम्य जेजू क्रिस्तांतय तुमकां आसा तो भावार्थ मनशांतय पक्षपात करूंक तुमकां सोडिना जावं. एक ग्रेस्त मनीस बरे वस्तूर न्हेसोवन बोटाक भांगराची मुदी बी घालून तुमचे सभेंत प्रवेश जाता आनी सांगातास पिंजकार न्हेसलेलो एक दुर्बळय भितर सरता म्हूण चिंत्या. जर नाजूक वस्तूर न्हेसलेल्या मनशाक मर्याद दिवन हांगा ये मानाची बसका घे म्हणून तुमी मनशात आनी दुर्बळ्याक तूं थंय उबो राव वा हांव पांय दवरता ते मुणये लागीं धरणीर बोस म्हणून सांगशात तर तुमी तुमचेच मदें थर करतात म्हूण जालें न्हय. अशें सूख तत्वां प्रमाणे तुमी फैसल दिल्ले बरी जाता न्हय. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयका, ह्या संवसारांत दुर्बळीं आसात तांकां भावार्थांत ग्रेस्त जावंक आनी आपलो मोग करतल्यांक बसयलां त्या राजाची दायजा जावंक देवान विंचून काडल्यान न्हय. पूण तुमी दुर्बळ्यांक अवमर्याद करतात. तुमकां दग दितले आनी नितीसभा हुजीर वोण व्हरतले कोण? ग्रेस्त. ते न्हयगी तुमी जोडलेल्या त्या श्रेष्ठ नांवाची निंदा करतले. देवाचे उतर हे. देवाचे वडोपकार. संतोष पावया आमी संतोष पावया नव्याच या जीवना आराधुया
आसामच्या सोडवंदारा संतोष पावया आम्ही संतोष पावया नव्यास या जीवना आराधूया आराधूया आसामच्या सोडवंदारा हालेलुया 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 दरबारांच्या सर्वेस्परा उल्हासूया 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 सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कासो शुभवर्तमान आवस्वर 7 ओळ 31 तावन 30 आणि 7 पर्यंत मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 7 and verses 31 to 37 जेजू एक भेऱ्या मोन्याक बरो करता जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवरचे तडीक येवन पावलो हांगा लोकांनी एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जाय म्हणून ताणें मागलें जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या खानांनी आपलीं बोटां घालीं आनी आपली थिंपी काडून ताचे जिबेक लायली उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो एफाता म्हणजे उक्ते जा तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो तो सारको उलोवंक लागलो ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली पूण जितलें चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतालो तितलें चड ती गजयत गेली आनी आयकल्लीं सर विचमीत जावन म्हणटलीं आनी सगळें बरें केलें भेऱ्यांनी सयत आयकाशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता आनी सगळें बरें केलें जेजून केल्लें बरेंपण पळोवन आमच्या जिवितांत बरेंपण आदारूंक खुशी व्हरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो एक आवय बापा एक आसलो एकलोच पूत पूण त्या आवय बापायकी खुशी आसली त्या एकल्याच पुताकी खुशी आसली की ताणें सेमिनारींत शिकाक जाय एक येसाक जायचे आनी देवाचो सेवाक जायचे म्हणल्यार व्हडली आशा ताका आसली एकलोच पूत जाल्यार कितें आवय बापायनी ताची आशा आनी तांची आशा सफळ करचे खातीर ताका सेमिनारीक धाडलो 10वी जावन 11वी 12वी शिकोवन आसतना अवचित्त ताजो बापूय अंतरलो आनी ताजो बापूय अंतरतना घरा आवय एकली जाली आनी ताका सेमिनारींतल्यान फाटीं येवचें पडलें आपल्या आवयची जतन करूंक आपल्या आवय सांगात तो रावलो आवयची ताणें जतन केली व्हड जालो कितें इल्लें काम करून वावर कर सदांचो कुलीचें काम कर म्हणल्यार चड शिकोंक ना देखून आवयक ताणें पोसलें सांबाळलें आनी प्राय जाताना काजार जालो आनी ताका भुरगीं जल्मालीं पूण क्रमेन ताची आवय पिडेस्त जावन अंतरली आवय सोडून थोड्याच काळान बायल अंतरली आनी अवचित्त मारेकार पिडे वरवीं दोगां चेडवां भुरगीं अंतरलीं आनी माने उरलो बापूय आनी पूत त्या पुताक तो सांबाळून आसतना घरांत अवचित पुताचें अवघड जाता आनी तो अवघडान पूत अंतरता आतां उरलो एकलोच ना बापूय ना आवय ना बायल ना भुरगीं
पूण ताजी आशा आनी जी वीस आशिल्ली. हांवें खंय सरी अवकाश आसा तर संदर्भ आसा तर सोम्याची सेवा करी जाय म्हणून. तशें तो गेलो एका शिक्षण संस्थ्यात वचून ताणें थंयसर संस्थेच्या वडिलां लागीं विचारलें म्हाका एक काम दी. आनी वो तरणाटो म्हणालो खंयचेंय काम दिल्यार हांव करता म्हणून. तूं शिकलाय ना तर ह्या इस्कॉलान तुका शिक्षकाचें काम दिवंक जायना. तर कसलें काम करताय तूं? खंयचेंय काम दिल्यार हांव करता म्हणालो. तर आमच्या इस्कॉलाच्या थंय गेटी लागीं वॉचमॅनाचें काम करताय गी म्हण विचारलें त्या इस्कॉलाच्या वडिलांक. हांव करता म्हणालो आनी थंयसर ताका कामाक दवरलो. आनी थंयसर त्या गेटीच्या कुशींत आशिल्ल्या त्या कॅबिनान तो बसोन आसतना हरयेपडी कोणी आयलो म्हणटाना तो धांवून वचून गेट उक्ती करतलो. आयिल्ल्यांक हांसोवन तो मोगान स्वागत करतलो. येतेल्यांक वेतेल्यांक तो अशें हांसो दितलो की अशें वचून तांच्या धांवून धांवून वचून तांच्या गरजांत पावतलो की क्रामेन तो सगळ्यांक मोगा असो जालो. भोव अपुरबाय असो जालो. ते येतले धरले ते शिकतले भुरगीं धरलीं आनी कोण सकळ भितर येतलीं भायर वतलीं हर एकलीं ताजे विशयान बरें उलोवंक लागलीं. अशें बरें उलोवंक लागलीं की ताजे सारको मनीसच संवसारांत नातल्या बरी. तर सगळ्यांक कळ्ळें वो इतलो बरो कित्याक म्हणून. सगळ्यांक वचून मेळटा सगळ्यांच्या गरजांत पावता धांवून वचून गेट उक्ती करता आनी कोणाक कितें गरज पडल्या तांच्या गरजांत पावता. शिक्षक भुरग्यांक कितेंय तांकां गरज पडली तांच्या गरजांत वचून तो पावता. शिक्षक भुरग्यांक धरलें तांच्या आवय बापायन धरलें शिकोवच्या शिक्षकांक धरलें त्या प्रिंसिपलाक धरलें त्या संस्थांत कोण सकड आसात दुबळे या धाकटे थंय कोण वावर करनासात तांकां सगळ्यांक कितें मोगा असो जालो. हें पळयल्लो तो संस्थेचो वडिलाक विचारता एक दीस अशें तुका वावर करून कशें साध्य? तूं धांवून वचून गेट उक्ती करताय हांसून हांसून सगळ्यांचो तूं स्वागत करताय तांची कितें गरज आसा जाल्यार कितें बॅगां उखलूंक गे आनी कितें उखलूंक जाल्यार उखलताय आनी खंयच्याय गरजांत तूं पावताय. हें कशें साध्य तुका? ताका वो तरणाटो म्हणालो हांव त्या कॅबिनान बसता जाल्यार कोणी गेटी कडेन येवन बेल मारली म्हणटना म्हजो जेजू आयलो म्हजो जेजू आयलो म्हणून हांव चिंतून म्हज्या जेजूक हांव गेट उक्ती करता आनी धांवता म्हणालो. ह्या कोणी मेळोंक आयले आज जेजूस मेळोंक आयलो म्हणून वचून हांव हांसो दिवन ताका स्वागत करता म्हणालो. मात न्ही हर एकल्या ते हांव जेजूक पळयता देखून हर एकल्याच्या गरजांत हांव पावता म्हणालो. आनी थंय त्याच संस्थेचो 12 वर्सां सेवा करन वो तरणाटो अंतरता. आनी खाली 12वी शिकले ह्या तरणाट्याक ताच्या मरणा उपरांत ताका सांत म्हूण पासारतात. ताका सांत म्हूण पासारतात. आनी कसलो सांत? आनी ह्या सांताच्या नांवान कितें सकड तांणी हें उबारलां जाणान कितें मी आनी ताचें नांव जावन आसा सांत आल्फोन्सस. आनी आल्फोन्सस म्हणल्यार नांवान आज सगळ्या संवसारांत जायतीं इस्कॉलां उबारल्यांत. ह्या तरणाट्याक शिकप ना जाल्यार शिकिल्ल्या जायत्या बुदवंत मनशां प्रास असली खरी जनवाय जिविताची जनवाय जेजूक वळखून जेजूचो मोग करन जेजू थंय ह्या तरणाट्यान जोडिल्ली. देखून तो आज तो शिक्षण संस्थाचो पात्रोन जाला पेट्रन ऑफ ऑल एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स. ताच्या नांवान जायतीं इस्कॉलां उबारल्यांत. आज भावां भयणीनो पळयात गे ह्या तरणाट्या तावन आमी आशिकाचे कशे ताजे दोळे उक्ते आशिल्ले कशे ताजे खान उक्ते आशिल्ले कशें ताजें तोंड उक्तें आशिल्लें
मात न्ही कशें तो संपूर्ण तरान कुडीन तो जिवांत आत्म्यांत जिवाळ आसून हेरांची सेवा करतलो, हेरांच्या गरजांत पावतलो. पळया न्ही एक ल्हानशें कितें म्हणटात घडीत ह्या चारित्र्यान जाल्लें कितें म्हणटात घाटान हो दाखलो. देखून हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता इजाय कितें म्हणटा वसवर 35 ओळ 3 तावन आयका. भिवकुऱ्या काळजाक सांगा. आज कोण बी येतात, आज निजय की कोण बी येतात आनी कोणाक बी येसय. देवाक बी येतलो केदिंग हेरांक बी येना, आनी हेरांक बी येतलो देवाक बी येना. देवाक बी येतलो हेरांक कोणाकच भियेना, आनी कोण हेरांक बी येता तो देवाक भियेना. भिवकुऱ्या काळजाच्या न्हू धैर्य घेया, धैर्य घेया, भिये नाकात, भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. देखून तुमकां आयको मेळटा भिवकुऱ्यानो येया, धैर्य जोडूंक थकलेल्यानो येया तूं विशव मेळोंक. भिवकुऱ्यानो येया, धैर्य जोडूंक थकलेल्यानो येया तुमी विशव मेळोंक. ताची ससाय मागा, ताची कृपा जोडा, एकसोर पोनान जियेतेल्या गरीब लोकांनू ताची ससाय मागा, ताची कृपा जोडा, एकसोर पोनान जियेतेल्या गरीब. आज कोण भियेता बा भयणीनो? कोण देवाक वळखना तो भियेता, कोण देवाक वळखलो तो कितेंच भियेना. देखून कोणे 360 कोटी तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला भिये नाका म्हणून. कोणे उलो दिला? भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तो म्हज्या पायांतळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तो म्हज्या. पण सांगला खरेंच जेजूचो मोग आसलो, जेजूक वळखलो, जेजूक सगळ्या काळजा म्हणून सगळ्यान आत्म्यान वळखून ताजो मोग करून ताची सेवा करतलो. कोणाकच खंयच्याकच कित्याकच भियेना. कित्याक तुवें सांगता कोण आसा? ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. म्हज्या पोता गभरनाका, पावता तुका गरजान तुज्या. म्हज्या पोता तूं घबरनाका, पावता तुका गरजान तुज्या. हांव आसा तुजे सांगाता, सणीन केदें सांग तुका. हांव आसा तुजे सांगाता, सणीन केदें सांग तुका. रसलोलो देव तुजो, करतलो मोग तुजो, मेळटलो तुका म्हजो आसरो. रसलोलो देव तुजो, करतलो मोग तुजो, मेळटलो तुका म्हजो आसरो. ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या. लुकास एवांजेल अवसर 12 वळ 32. लुकास एवांजेल अवसर 12 आनी वळ 32 कितें म्हणटा? ल्हानशा हिंडा, ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका, कांय भिये नाका. कित्याक भिये नाका? तुमकां आपणाचे राज दिवं. ताचे राज, आपणाचे राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. तुम्ही बापाचे राज जोडूंक आसा खुशी व्हरता जाल्यार तुमी भिवची गरज ना. संवसारांत तुमी कितें आस्त बदीक जोडूंक खुशी व्हरता जाल्यार भियेतात. जाता गी नांगी बिझनेस सुरू केला, म्हजें काम उरता गी नांगी, हांवें आतां सुरू केला,
ऑनलायनीर ऑफलायनीर. कोण राजा खातीर वावुरता, कोण राज आपणा कशी व्हरता भिये नाकात. कोण आपणाचें राज बांदूंक सोदता भिया, कित्याक तुजें राज नासतले. हो संवसारान ताचे वंदवण्यो अंतरतली. दोळ्यांची पुसलावणी ग्रेस काय अंतरतली. देखून देवाचे राज सोदून येया, देवाचे राज जोडूंक येया, देवाचे राज आपणावंक येया. देवाचे राज कितें जावन आसा? देवाचे राज कितें जावन आसा? पवित्र आत्मा दिता ती शांती, संतोष आनी आमकां पाळूंक शिकयता ती नीत. संवसारांत आसतनाच आयकोन हांगी रोमन्स 14:17 देवाचे राज म्हळ्यार कितें जावन आसा? पवित्र आत्मा दिता ती दिता तो संतोष, शांती, समाधान, जोडच्यांत, भोगच्यांत आनी नीत आमी पाळच्यांत आसा. ऐका कित्याक देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना. खावच्यांत ना, पियोवच्यांत आटापून ना. बगार नीत, समाधान आनी पवित्र आत्मा दिता तो संतोष भोगच्यांत ते आटापून आसा. संतोष देखून देवाचे राज दिवंक सर्गीच्या बापान खुशी व्हेल्या खंय. जेन्ना पवित्र आत्मा तुका देव दिता, देवाचे राज पवित्र आत्म्या मुखांत तुका लाभता. तो पवित्र आत्मा कितें घेवन येता? पवित्र आत्मा दिता तो संतोष. वय तो पवित्र आत्मा तुका देणे जावन दिता ना. तो पवित्र आत्मा कितें घेवन येता? पवित्र आत्माची न्हू बरी फळां बाबा आश्टायनीन फाटल्या सबार आपत्यांत न्हू बरी आमच्या मुखार दवरल्यांत. कितें घेवन येता? मोग, संतोष, उल्हास, सोसनिकाय, दया, माया, काकलूत, स्वदमन आनी कितें कलतेपण, बळेपण, सादेपण, मनशापण, भक्तीपण, देवासपण हें सकट वय की न्ही. हें देवाचें राज. हें देवाचें राज पवित्र आत्मा जोडून दिता. आनी तेन्ना देवाचें राज प्रत्यक्ष जाल्लें जेजू थंय संपूर्ण तरान आसलें की ना. शांती, संतोष तो कंतिश्ट आसलो गी, तो रडोवन आसलो गी. एक कडेन काल सांगला तो रडलो म्हणून. तो रडलो ताचे खातीर न्ही, तो रडलो तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर, सगळ्या मनशा कुळाक. इतलें सांगून ताचेर राज कितें म्हूण दाखोवन तांणी स्विकार करूं ना. देखून जेरुजालेमा जेरुजालेमा म्हणून जेरुजालेमाक पळोवन तो रडलो. हे कोंबी कशें आपल्या पिलांक एकठांय करता तशें हांवें तुमकां म्हज्या पाखाट्यांक म्हज्या सावळ्यांत एकठांय करूंक पळयलें, पूण तुमी येवंक कुशी व्हरनात. तें राज दिवंक ल्हानशें हिंडा. तू कांय भिये नाका. तुमकां आपणाचे राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. देखून भिवकुऱ्या काळजाच्यान सांगा, कितें सांगा? तिसरी वळ पद्दत मास. धैर्य घेया. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस. एकामेकाक सांगा म्हणटा देवाची उतर कशें उलयता. एकामेकाक सांगा, भिकुऱ्या काळजाच्यान सांगा. धैर्य घेया. भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. ताची वळख दिया. धैर्य कोणी दिना भाव भयणीनो. हांव आसा न्ही भिये नाका म्हणटात. वय मू हांव आसात भिये नाका. कोणी आसल्यार कांय जायना. कोणी आसायची तो आसल्यार मात्र आमकां कसल्यांस बेंबिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशेना, धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंबिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशेना, धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. धैर्य दिवन कितें सांगा? भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. हांगा आसा सर पदवेदार देव. सूड घेवंक तो येता. सूड घेवंक तो येता. पारीकपण घेवंक तो येता. तुज्या दुस्मानाचें पारीकपण घेवंक तो येता. देखून पारीकपण घेवचें म्हाका सोड आमताने सांगलां. तुवें आनी हांवें कोणाचें पारीकपण घेवची गरज ना. तोच येता पारीकपण घेवंक येता. तुमकां सोडोवंक तो येता. आनी तुमकां दुस्मानाच्या हातांतले सैतानाच्या पासांतले सोडोवंक तो येता. सैतानाच्या पासांतले
जेजून म्हाका सोडयले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका केदिंग दुस्मानाक चॅलेंज करूंक वचनाकात केदिंग सैतानाक चॅलेंज करूंक वचनाकात तें आमचें काम न्ही आमचें काम कोणाक सुबारचें जेजूक सुबारतना सैतान आपशेंत आं जाकोबाच्या पत्रांत बसून 1:19 कितें म्हणटा एका जेम्स चॅप्टर 1:19 देव आसा म्हूण सैतानाक ही खबर आसा भियेनाकात ताका खबर नासली जाल्यार तो तुमकां येदोळ कालास करतो आं म्हज्या अतिमोगाच्या बाबा भयणीनो इतले तुमी बरें कणसाण आसाय जाय सॉरी जेम्स चॅप्टर 2:19 न्ही 4:19 2:19 सॉरी जेम्स चॅप्टर 2:19 एक देव आसा म्हूण तूं सत म्हणटाय एक देव आसा म्हूण तूं सत म्हणटाय मू भोव बरें देव सारी ते सत म्हणटा देव सारी ते सत म्हणटा आनी बियान थरथरता कोणा तुका कितें वाग तरी तुवें देवाक भियेल्यार देव सा तुका भियेता की ना आमी देवाक कट्ट धरल्यार देव सा भियेता ओ देव आसो देखून जेजून चे शीस लुकाच्या वांजेलांत वचो 10:17 कितें म्हणटा सोम्या तुजें नांव काडल्यार सयत देव सामका वाचती वळ लूक चॅप्टर 10:17 उपरांत धाडले ते 22:70 संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले सोम्या तुझे नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां खाल जाता पळय कोणाचें नांव काडल्यार खाली जेजूच्या नांवाची तुमी स्तुती करा जेजूचें नांव तुमी उंच उबारा जेजूच्या नांवाक तुमी महिमा दी आनी पळया कित्याक म्हळ्यार थोडे म्हणटा ना मागीर ते कित्याक वताय तुमी जेजूचेर भावार्थ नासतना जेजूच्या एकवटान नासतना तुमी जर तर दुस्मानाक हांव पळयता म्हणटात ना तेन्ना देव तुमचे तन पयस रावता म्हजो देव आसा तो पळयता कित्याक ताणें सांगलां पारीकपण घेवचें रोमाकारां बरयल्या पत्रां 12 आनी 18 आनी 19 रोमन्स चॅप्टर 12:18-19 रोमन्स 12:18-19 म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमी बिलकुल पारीकपण घेवचें न्ही ते देवाच्या क्रोधाक सोडा पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच ते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर तुमी शांत रावा म्हणा एक्झोडस 14:14 सबार पुटे आयकला निर्गमाच्या बुकांत 14 आनी 14 निर्गमाच्या बुका 14 आनी 14 सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा देखून सांगा भिकुऱ्या कालच्या सांग तुमी सांगा धैर्य दिया सर्वेस्पर कितें करता सूट घेवंक तो येता पारीकपण घेवंक येता तुमकां सोडोंक तो येता तुका आनी म्हाका आमकां सोडोंक तो येता भाऊ भयणीनो कोणाकी उलो करनाकात म्हाका बांदून घाल म्हाका सोडया म्हणून कोण सोडयता कोणें सोडयला आतां गायले न्ही सैतानाच्या पासांतले कोणें सोडयला दुस्माच्या हातांतले कोणें सोडयला सर काळोखांतल्यान तुका उजवाडा कोणें हाडला आनी चड आनी चड तुजे म्हणजे आमचे दोळे उक्ते जायचे तुजे म्हणजे आमचे खान ह्या देवाच्या उतराक उक्ते जायचे हे देवाचे उतार आमी धैर्यान उसारीचे देवाचे उतार अशें धैर्यान दिसे तदळा भिरांत ना तो आसा वडील सांगला न्ही कोंतीन बोरलेल्यांक तुवें बुजयले पिडेत आसलेल्यांक तुवें कोंतीन बोरलेल्यांक तुवें बुजयले पिडेत आसलेल्यांक तुवें पयस कर म्हजी कांत पयस कर म्हजी कांत बेज दे तूं म्हाका तुजी ती ससा दे तूं म्हाका तितलेंच तो म्हाका उलो मारता ना हांव ताका आनी वायटा विज्ञानांतले आनी लांब हांव दिवना ताका वाव पळय उदार पळय अशी हेजी तक्षण उतार हेजी तुज्या आकांता वेळार तुज्या भियेल्ल्या वेळार बेश्टयल्ल्या वेळार अशी हेजी आनी कितें मुखार वास तेन्ना
कुरड्यांचे दोळे उगडतले. हे पळोवन कुरड्यांचे दोळे उक्ते जातले. बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेदना मेरवा भाशेन तोंटे उडतले. फळ्यांनी भरतीमाचे दोळे उक्ते जाल्ले वेळार ताका कुरड्याक दिश्ट मेळ्ळ्यार कितें जाता? तो रडटा न्ही. मेरवा भाशेन वाव हांव संवसार पळयता, हांव तुका पळयता, हांव हें पळयता, हांव तें पळयता. कितें जाता? मेरवा बरी मेरवा भाशेन तोंटे उडतले. तोंटे पयलें उठोवंक जायनातले, आतां उठतले खंय. कशें? भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडो हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन दोलोवन. भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडो हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन दोलोवन. तोंटे मात्र न्ही, हांगा आशिल्लीं भुरगीं धरलीं, तरणाटे धरले, म्हातारे धरले, दादले धरले, स्त्रियो धरले सकड. की न्ही? पळयांनी कशें बळ दिता तुका आनी म्हाका आमकां. सरस्वतीच्या हातान पडले, आमच्या हातांक कशें बळ, आमच्या पांयांक कशें बळ. वडली भावान सांगलें न्ही जावं पुरो मनशा साहेबाचे आमी कुडी चिल्ली अस्कत काय आसा इल्ली पुरासान आसा. आतां निरंतर हे 10 दीस हें काम मात्र न्ही, निरंतर उलोवचें मात्र, उबें रावचें मात्र काम न्ही. जायतीं दुसरीं कामां आसा. कुडीची अस्कत आसा जावं पुरो. तूं बळ दिता कोण? तुका बळ दिता कोण? फिलिपिकारां पयल्या पत्रां 4 आनी वळ 13. फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13. म्हाका बळ दितले आसोवे. म्हाका बळ दितले आसोवे. सर्व संगती करूंक हांव शकता. देखून एफेसकारां पयल्या पत्रां 10:6 वळ 10 कितें म्हणटा? बरें बरें खावन, तांतयां खावन, मांस खावन, बीफ खावन, मटन खावन, चिकन खावन, बिर्याणी खावन बळवंत जाय म्हणटा न्ही. एफेसकारां पयल्या पत्रां 6 वळ 10. निमाणे एक उतर. एकच उतार. सोम्या सवे रावून कांय खावन न्ही. कितें खावन न्ही, सोम्या सवे रावून तुमी बळवंत जायचे. तुमी बळवंत जायचे. ताची पदवेदार सकत ताचीच सकत तुमची सकत जायचे. तुमची सकत जायचे. ताचें बळ तुमचें बळ जायचे. ताची जानवाय तुमची जानवाय जायचे. ताचो मोग तुमचो मोग जायचे. ताची कृपा तुमची कृपा जायचे. ताची काकळो तुमची काकळो जायचे. देखून आमी जायते फावटी सांगलां आमकां मेल फंक्त तो, आमकां एग्जाम्पल उदाहरण तो, आनी कोणी. देखून ते दाविदान सरस्पराक सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो. दाविदाच्या काळार जेजू येवना संवसारांत न्हयत गी. दाविदाक जेजूची वळख आसली. दावीद जेजू विशयांत उलयना, सरस्परा विशयांत उलयता. दाविदान कोणाक दवरलो? किर्तन 16 वळ 8 कितें म्हणटा? किर्तन ताणेंच बरयलें किर्तन 16 आनी वळ 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. पळयांनी काल पोरण्यांनी नवें आयकलां म्हण काल. पोरनो सोल्ल्यान नवो सोल्लो. पोरण्या सोल्ल्यान तो सरस्पर वय मू. आनी नव्या सोल्ल्यान सरस्पराची संपूर्ण परिपूर्ण वळख कोणा ती? जेजू. सगळ्यांक सगळ्या मनशाक वळख दिवन तो गेला. खऱ्या निजा देवाक वळखसय पुताक वळखता, तो बापाक वळखता आनी बापाची संपूर्ण वळख ताणें आमकां दिवन तो गेला. आज भाव भयणी न्हू तो येता कितें घेवन येता. मागीर कितें वाचलें? उड्यांचे दोळे. तेदवा मेरवा भाशेन तोंटे उडतले. तोंटे उडतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. देखून हांवें ओडोल तुमकां मिसाच्या सुरवेर एक दाखलो दिलो न्ही. जल्मातन कुर्डे न्ही, जल्मातन बरे, जल्मातन मोने ते न्ही. जेजू तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत आतां 6 जाणांक येवन भावार्थाची साक्ष दितात. पयलें कित्याक दिवना तांणी? पयलें कित्याक दिवना? जेजू तांच्या जिवितांत येवंक ना. जेजू तांच्या जिवितांत येवंक ना. 33 वर्सां हांवें जेजू विशयांत कांय सांगूंक ना. जेजू विशयांत हांव उलोवंक सोकोंक ना वय मू. पूण फाटल्या 30 वर्सां कित्याक उलोवंक शकता? कोणें म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दिल्या? कोणें म्हजे कान उक्ते केल्यात? कोण म्हाका उतरां घालता म्हज्या तोंडांत? दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दे, जिबेक म्हज्या लगाम दे. दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दे, जिबेक म्हज्या लगाम दे. कानान म्हज्या उतरां घाल, मोनान म्हज्या जानवाय घाल. कानान म्हज्या उतरां
घाल मोनान मुझ्या सनवाय घाल कानान मुझ्या उतरां घाल मोनान मुझ्या सनवाय घाल मुझे ते आमचे ते म्हटलं भावान सांगल्याने पटलून जावन रावा नाकात ताका तुमचे तोय हर एकल्यानी जेजूक भितर घेसे उगडा पण बुका वस्तू 3:20 सांगता न्ही काळजा दारार उबो आसा कोणी आपल्या काळजाचें दार उक्तें करीत जाल्यार हांव भितर येतलो ताचे सांगता रावतलो आनी जेवतलो तोय म्हणजे सांगता ऐका उगडा पण अवस्था 3:20 पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा तुमच्या कुजनाच्या दारार न्ही ह्या बेडरूमाच्या दारार न्ही तुम्ही टॉयलेटाक गेले सुमार वेळ भितर बसलात आनी कितें हांव तसा देखून ताका अर्जंट आसा म्हणून तें दार बडयना तो खंयचें दार काळजाच्या दारार हांव उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकोन म्हळ्यार उतार आयकोन दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो ताजो ताळो आयकोन म्हळ्यार ताजे उतार आयकोनचे आतां इतल्या जाणांक हांगा 300 वयर लोक आसा 350 लोक आसा सरी सुमार ताजो ताळो आयकोन म्हळ्यार ताजे उतार आयकोन होता तो जे हांव आयकाता होता तो जे हांव सत मानता होता तो जे हांव आयका होता तो जे हांव ताळो आयकोन समज उतार आयकोन सत मानचे आयकल्या पण तूं ते उतार सत मानलेल्यार दार उक्तें करता आनी ते उतार सत मानून आसता म्हजे भितर काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक कुडींत म्हज्या वावरान म्हज्या कुडींत म्हज्या वावरान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू त्या दाळाक तो येवन तुजें थंय बिडार करता जाल्यार भाव म्हयन्यान तुजें जिवीत सकाळीं सुकुरलें दनपारल्यान जिवें आनी सांजेर पुरें करपालें जायना केदाळ म्हाका विचारतात कशें आसा फादर घट्ट निट्ट फिट्ट घट्ट निट्ट आनी फिट्ट केदाळा सकाळीं मात्र आनी सांजेर ऑल टायट जेजू समय सकाळीं घट्ट दनपारां घट्ट फाल्यां पोट भरून जेवचें देखून भाव भयणीन अशें त्या दाळ तुमकां कितें जाता मुखार आयका हेच्या पयल्या वाचपान कित्याक अरण्यान जरी फुटतेल्यो पळय तुजें अरण्यान जाल्लें सुखी दाड आशिल्लें तुजें जिवीत एका काळार आमची सगळ्यांची जिवीत सुखी दाड म्हणयेत अरण्य म्हळ्यार समजता तुमकां मरुभुमी हांगा अरण्य म्हळ्यार अरण्यांनी रान राना भशेन जाल्लें शिस्त ना कांय एक तुज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत एक क्रमबद्ध म्हणटात कितें म्हणटात शिस्त ना पण जेजू आयल्या वेळार कितें अरण्यांत तावन जरी फुटतेल्यो जरी फुटतल्यो कसल्यो जरी कसल्यो जरी ओडोली सांगलें न्ही जो संवंजेला वस्वर 5 आनी 20 आनी 6 ओडोली ते देवाचे उतार काण सांगलें जिविताची स्वझर जशी बापा ते आसा तितलीच पुता ते आसा ऐका ऐका जशें आपण स्वजिविताची जर तशें बापान पुता की स्वजिविताची जर जायसो केला तो जेजू तुजे ते येवन अशें स्वजिविताची जर जावन दिला देखून तो तुजे भितर येवन येतना कितें जातलें तुजे तावनी कितें उमाळटल्यो जुवां संवंजेला वचो 7:38 कितें म्हणटा आपणा सत मानतले आनी घेवंक आसच्या आनी ती वळ वासा वचवर 7 आनी 38 John chapter 7 and 37-38 परबेच्या निमाण्या आनी सरदाबादेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो आता परबेच्या निमाण्या दिसा म्हणून आज वडो सकाळी भाव रोशन आयलो आज परबेचो निमाणो दीस देखून आमकां जाणें चॉकलेटां वांटली तुमकां न्ही आमकां हांव सगलें तूं चॉकलेटां वांटताय पूण हांगा जेजू कितें दिता कोणी तानेला जाल्यार परबेच्या निमाण्या दिसा आनी सरदाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून आतां आमचो दाबाजो आज मात म्हण चिंते नाकात
पोरी दाबाजो काली दाबाजो पूण थोड्यांक तुमकां पळयतना काली आज दाबाजो म्हणल्या बरी तुमी चिंतून आयल्यात म्हणल्यार तशें न्हेसोन आयल्यात. म्हाका विचित्र दिसता पोर घरा घालचे वस्तू घालून आयल्यात ब्रेस्तारा काली तशें आज बरें व्हंकले बरी न्हेसोन आयल्यात थोडी. आज तांचो जेजू नवो जाला कालिल्लो पोरनो आसलो पोर बसयलो मातार आसलो ताका दोळ्यांक दिसना देखून सारको पळयना आमची कितेंय नसल्यार जाता. अरे भाव भयणीनो जेजू खातीर ब्रेस्ताराय दाबाजो शुक्राराय दाबाजो सोनवाराय दाबाजो फाल्याय दाबाजो एक मोतीन घट्ट धराणे. तुम्ही मागीर खंय फंक्शनाक येताना तुमकां तें जाय जाल्यार न्हेसोन वचता तें हांव सांगना कित्याक हांव येना पूण हांगा येयलो बऱ्यांतलें बरें न्हेसोन येया काल एका दिसाक म्हणून न्ही ना गे मदर तेरेसा बरी दोनूच कपडा न्ही दोनूच कित्याक समजना भाव भयणीनो म्हळ्यार आमच्या आनीक मोती वचून म्हज्या जेजू खातीर हांवें बऱ्यांतलें बरें न्हेसाचें म्हज्या जेजू खातीर हांवें बऱ्यांतलें बरें आज आयकाचें म्हज्या जेजू खातीर एक मोतीन कंसोंदी तो हरेत आमी काल सांगलां वरेत आसतना रेडिओ तूं मदें उलयतना रेडिओत तूं दिसता तूं कापड न्हेसोना जाल्यार देडयोकय बरें सांगलें डोनाल्डान तो केन्नाय हरेत आमी ताच्यो देडयो आनी देडयो केन्नाय बरेंच न्हेसोन आसतात बरेंच न्हेसोन मात्र न्ही न्हेसन काले भायले मात्र न्ही मोनी नितळ सगळें आंगी नितळ काळीज नितळ सगळें आमची चिंता उतार बोगाप सगळें दिश्ट नितळ आयकोनचें सगळें नितळ आसा. त्या दाळमाचो समय आसा एकवट आमी एक जाता आनी तो तुजे सवेन आनी तूं ताजे सवें काल जावन तुज्या सोमी आसतना संतोश उमाळटा जिविताच्यो जरी कितें जाता तेले जो कोण म्हाका सत म्हणटा आनी ताच्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. खल्यो झरी उमाळटल्यो वाळच्या उदकाच्यो म्हण सांगला न्ही उदक वाळटलें गी पवित्र आत्मो घेवचो आसा आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवचो आसल्या पवित्र आत्म्या विशयान. आतां पवित्र आत्मो तुवें घेतलाय तर जरी वाळटल्यो पवित्र आत्म्याच्यो कसल्यो जरी कुरपेची सर्गीत हांव येता जिविताची सर सर्वांक दिता सर्गीत हांव येता जिविताची जर सर्वांक दिता जिविताची जर कुरपेची जर मोगाची जर जन्माची जर काकुलतीची जर आनी कसली जर शांतीची समाधानाची जर दयामाय काकुलतीची जर आनी कसली जर सर तरेच्यो जरी बऱ्यापणाच्यो जरी विश्वासपणाच्यो जरी प्रामाणीकपणाच्यो जरी खालत्यापणाच्यो जरी भावार्थाच्यो जरी बरवशाच्यो जरी सगळ्यो विश्वासपणाच्यो जरी वळटात जेन्ना पवित्र आत्मो तुवें घेतलाय तर वायट चिंतूंक सोडिना वायट उलोवंक सोडिना वायट पळोवंक सोडिना वायट आयकूंक सोडिना तेन्ना वळटात बऱ्यांतल्यो बऱ्यो जरी आतां पाटी कितें जरी वळटल्यो आनी सुके करडे बयन सुक्या करडे सॉरी सुक्या करडे बायंत बायंत न्ही बयंत वय सुक्या बायंत सुके करडे बयंत वाळवळटले एका काळार आमी सुकल्ल्या ना मोतींत जानवाय ना काळजांत शांती समाधान संतोष ना कुडींत बळ भलायकी ना चुरूकाय ना उर्बा ना उमेद काय ना समजता सुकल्ले म्हळ्यार ते दड्डा बड्डा काल्या मांडो मात्र आसलो बंडू एका काळार काळजांत ती असले हगे राग मसोर जिद्द बारीकपण कुसाडाय वय मग काय नातले वळा नातले ते मात बरो नासलें जड जड कुडीं ती कितें म्हणटा उर्बा ना उमेद ना आळसाय आतां आसा जावं पुरो थोड्यांक आनीक जरी वळोंक ना जाल्यार आनीक तेंच घेवन आसात तुमी बुरुड्याले सेगांनी तुमी म्हणून असो न्हू येदाळ शांत मन नितळ मन सादें हळू वळटले वळूनच आसतात तुज्या मनांत स्तुती वळोवनूच आसता देवाची महिमा वळोवनूच आसतात देवाची कृपा वळोवनूच आसता
हें जिवीत भाव भयणीनो तुजे दोळे उक्ते जाल्यात तर जरी सुक्या करड्या बोईंत वाळवळतले लासतली रेव एक तळें जातली आनी तानेल्ले बोईंत उदकाच्यो झरी जातल्यो न्ही लासलेली रेव थोडे फाटी बाराडू भूमी म्हणून ऐकल्या तुम्ही कन्नड बाराडू भूमी म्हणून ऐकल्या पावस नासतना उदक नासतना गादे सुकतात मात्र न्ही पुट्टात पुटोन पुटोन पळयल्या तुमी मरुभूमी तर रेव कितें तापोवन आसता तापोवन वय मू पोर आमचो ओ भाव अनिल आनी शालेट आयल्यान दुबयता न्हू आनी ती म्हणून आली 56 खंय डिग्री आदल्या हप्त्यान ती पावल्यान मात दुबयन 56 डिग्री आनी तांणी हाडली लागेज हांगा पावना ती पावल्यांत लागेज पावना आनी ती म्हणटा लागेज भायर आशिल्ली पळयात न्ही एअरपोर्टांत विमानाच्या भायर आशिल्लें पळयलें आनी शालेट म्हणटा आमी सॉसेज काण गेल्ली त्या 56 डिग्रीन कितें जाल्यान कोणना म्हणून बदल्यांत आनी कितें जातलें खावंक मात्री हांगा पावल्यांत ती मात्र न्ही मागीर आमी सांजेर इंडिगो त्या एअरलायन्साच्या मॅनेजराका थंय एअरपोर्टान ते इन्चार्ज ग्राउंड इन्चार्ज टिना ताजे कडेन विचारलें हांची मात्र न्ही सुमार 27 जाणांची थंयत लगेज उरल्या खंय थंयत वता आनी तांणी म्हणां आमी सॉसेज हाडली म्हणून कितें हाडली बरी भाजल्यान थंय कोणे आरब्यांनी न्ही आतां कळ्ळें तापलेली रेव म्हळ्यार कितें म्हणून तुमकां थंय तांती फुटयल्या पुरो ऑमलेट ऑप्शन जाता खायल गॅसाचो हांडो कित्याक केस नाटलेल्याच्या मांड्यार फुटयल्या रे केस नाटलेल्याच्या मांड्यार एक तांती फुटयल्या रे हांगा फुटोवंक वचनाकात तापलेली रेव समजायचे गल्फांत असलेल्या बरें समजता जून जुलय ऑगस्टांत हांव 12 वर्सां पयलें 2027 पावलो कुवेट थंय ऑगस्टांत पावलो एकलो म्हाका कार मॅकॅनीक विन्सी म्हणून बेंदूरचो आतां आसा गांवांत जाल्यार आयकून द्या सोमा एसीनांतल्या कारार धाकट्या कारार पुरो ग्लास सकला कर ना म्हाका आपोवन व्हरता खंय सालमिया थंय फार्वानिया आनी म्हणटा पळया पळया थंय बरयलां पळय 56 डिग्री बरयलां आपल्या म्हणून कार आसा कारांत एसी आनी मग म्हाका म्हणटा पळया बरयलां थंय गेल्यार कळटा तापलेली रेव म्हळ्यार कितें आनी त्या रेवेंत आमचे थोडे भाव भयणी काम करतात रोडाचें काम थंयसर थोडें कन्स्ट्रक्शनाचें काम तांची परिस्थिती तुका आनी म्हाका कळीत जायना भाव भयणी आतां तें कोणाक कोणें अनुभव केला आतां हांगा तुज्या आत्मीक जिवितांत तसलें जिवीत आसा जाल्यार भितर सगळें तापता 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 कडकडटा जाल्यार सोरस्पो तुज्या जिवितांत प्रवेश जाताना कितें जाता कडकड्या त्या रेवेंत एक तळें जातलें आनी तानेल्ले बोईंत उदकाच्यो झरी जातल्यो वय तूं थंय वतात आसतना तान येतात तुमी हे दळेपटी सावळेक वता हे दळेपटी एसी रुमाक वचून पावता हे दळेपटी हांगातान वचून गांवांत म्हज्या घरा वचून पावता म्हणून न्ही सोम्याचें हें न्ही तुजें थंय जाल्ल्या वेळार सोम्याच्या एकवटान तूं आयलेल्या वेळार तुजें जिवीत अशें जाता आनी जंय कोल्याची दोल आसली थंय लवे आनी चिवे उपजतले खंय पळय आसले रानवट म्हणटात कोले आनी आनी कितें चिवे कोल्यांची दोल आसली दोल कोल्यांची दोल माठी आसली थंय लवे आनी चिवे उपजतले लवे कित्याक धरून बरें करून फ्राय करून खावंक आनी कित्याक लवे म्हळ्यार कितें क्वेल क्वेल मान्ना आनी लवे दिल्ले म्हणून कोणाक इस्रायल परजेक वय की न्ही कोल्यांक धांवडोवन देव कितें हाडटलो लवे हाडटलो मात्र न्ही चिवे हाडटलो बरें करून लोणचें करूंक चिवे म्हळ्यार कितें चिवे म्हळ्यार गुत्त ना वाशे वाशे किर्ल किर्ल अरे चिवे म्हळ्यार गुत्त ना न्ही हो हे मा तोंडान घालून चिवोंक मात कोत्ता तुमी म्हळ्यार सर्त कितें बऱ्यांतलें बरें देवान दिल्लें मान्ना म्हळ्यार बरें देवान दिल्लें लवे पळय पडटा न्हय मात्र न्ही चिवे भोव पौश्टीक खाण
केन्नाय मेळना ते त्या त्या वेळार मात्र मेळचे ते मशरूम त्या त्या वेळार मात्र मेळचे कितें म्हणटा मशरूम म्हळ्यार अळमी वर्सभर आतां ते आर्टिफिशियली करता जाल्यार ती असली अळमी न्ही पूण नीज जावन पळय गडगड येता ना बुंतावन उपजोवची आतां अळमी ती मात्र बरी अळमी तशेंच हे वाशे म्हणटा आमी चिवे म्हणटा ते केन्नाय मेळना आनी खंयसरी मेळना आनी मेळिल्ल्या वेळार बरें तरणे आसतना तुका कातरना हाडन बायलें पुरा कावार काडन बरें करून शिंजून 2-3 दीस उदकांत घाल 2-3 उदकांत बरें करून घालून काडूंक आसा ते आनी ते कोरोज वचना ताजे उपरांत इल्लो मूग घालून रांदल्यार आनी हाडून दिल्यार कोणाक म्हाका म्हण सांगूना भियेनाकात तुवें तशें हाडन तुज्या घोवाक या तुज्या भुरग्यांक दिल्यार पौश्टीक खाण तें तुम्ही चिंता वो एकदम स्वार्थी म्हाका ताण दिया म्हणून केदां सांगलां गी समजाचे तुका आनी म्हाका आमकां अशें तुज्या कुडीक पौश्टीक खाण म्हळ्यार देव दिता जाल्यार तुज्या आत्मीक जिणेक कसलें खाण तो दिवंक कुशी व्हरता जालें न्ही देखून आतां त्याच रितीन हें आसलें वडोल वाचलें न्ही गी पयल्यान तिसऱ्यान चवथी वळ पडटान वास बिवकुऱ्या काळसोच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात पळया हांगा आसा तुमचो देव आनी उपरांत चवथी वळ तिसरी वळ थकलेले हात गट करा अस्कत दोंपरां थीर करा बिवकुऱ्या काळसोच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात पळया हांगा आसा तुमचो देव सूड घेवंक तो येता पारीकपण घेवंक तो येता तुमकां सोडोवंक तो येता आतां कितें आतां तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगड कुरड्यांचे दोळे आतां हें कसलें कुरडें पोन ना थंयसर पळयलें ना देव तुमचे येताना कुरड्यांक तो दीस दितलो न्ही धांवूनय येया रे बेगीनच येया रे जेजूको मेळोंक बेगीनच येया धांवूनय येया रे बेगीनच येया जेजूको मेळोंक बेगीनच येया भिये नाका दळाय नाका जेजूको मेळोंक गळाय नाका जेजूको मेळोंक कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीनच येया रे जेजूको मेळोंक बेगीनच येया धांवून येया रे जेजूको मेळोंक बेगीनच येया गळाय नाका जेजूको मेळोंक गळाय नाका हांगा जेजू सरशी भाव भयणीनो एका बेऱ्या मोन्याक ते हाडटात एका आयच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 7 मार्कस वंजेला अवस्वर 7 वळ 31 तावन 30 आनी 7 पर्यंत मार्क चॅप्टर 7 वर्स 31 to 37 जेजू एक बेऱ्या मोन्याक बरो करता हांगा बेरो आनी मोनो आतां बेरो म्हळ्यार कितें केप्पो म्हळ्यार समजता मग पळयत बसान केप्पो म्हणून ना हे बदला खंयचो शब्द वापरला बेरो बेऱ्या म्हणटात न्ही कितले बडी बॉब मारले आयकनातले कितें म्हणटात बेऱ्या तुजे कान दाट जाल्यात कोणाय सांगू ना तुमकां न्ही बेऱ्या तुजे कान दाट जाल्यात गे म्हणटात वय म्हणून बेरो म्हळ्यार कान आयकनातलो आनी मोनो म्हळ्यार केदाळ ही कनेक्टेड कोण बेरो आसा तो मोनो आसता कोण मोनो आसता तो बेरो आसता ताका आयकना कित्याक म्हळ्यार हें कनेक्टेड आतां एका बेऱ्या मोन्याक जेजू गूण करता म्हणटा देवाचे उतर जेजू आतां हो कसलो बेरो आत्मीक रितीन बेरो गी कुडींत बेरो कुडींत मोनो असल्या बेऱ्यांक आनी असल्या मोन्यांक कोणाची गरज डॉक्टरांची गरज पण आमच्याच असल्या बेऱ्यांक आनी मोन्यांक कोणाची गरज हो बेरो असली बेरो कुडींत बेरो पूण हांगा आमी जायती आसा ह्या आसले एका काळार आत्मीक रितीन आमी भेरी जावन आसल्या देखून आमी म्हणटा उक्ते कसोम्या कांत मोजे उक्ते कसोम्या कांत उता तुजे आयकोंक खुशी तुजी पाळोवंक
उक्तें कर सोम्या कान तू मुझे उक्तें कर सोम्या तोंड तू मुझे उक्तें कर सोम्या तोंड उता तुझे दिवंक आनी खुशी तुजी पाळूंक उक्तें कर सोम्या शब्द तुमी घाला उता तुजें उसारूंक खुशी घालें स्तुती तुजी गाजोवंक देखून आज भाव भयणीनो आमचे हे खाण जावं पळय संवसारी रितीन आयकतात हेरांनी उलयल्लें आमकां आयकता हेरांनी कितें म्हणलें आमकां आयकता तें गरजेचें न्ही आज हांगा आसले हर एकले हांगा कोणूच बेरो ना म्हळ्यार कुडींत हांगा कोणूच ना मोनो आसात जाल्यार सांगा आसात की कोणीन दिसा पूण आत्मीक रितीन देखून थंयसर फाटी येवया आमी बेरेगी कुर्डेगी म्हणून मागीर कळटा जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 9 आनी वोळ 30 आनी 9 तो 40 आनी 1 पर्यंत आयका जॉन चॅप्टर 9 एंड वर्स 39 to 41 वयर कितें बरयलां 32 वयर ते आत्मीक कुर्डेपण आमचें तें आसा की म्हणलें सवाल आत्मीक कुर्डेपण आत्मीक मोनेगी आत्मीक भेरेगी म्हणलें आमकां समेज दिसा म्हळ्यार आनी चड आनी चड आमकां कितें आसाची ती तुका पळोवं काशें तुका मेळ्ळो कत्रेकता तुका वेंगेंत रावो आसरोग तुका पळोवं काशेता तुका मेळ्ळो कत्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून देखून आत्मीक कुर्डेपण आसा जाल्यार आमी संवसार पळोवंक कशें येता संवसार भोंवंक कशें येता ताका मेळोवंक हाका मेळोवंक कशें येता थंय वचूंक हांगा वचूंक त्या फंक्शनाक ह्या फंक्शनाक हाजे सांगता ताजे सांगता बसोवन फट्टंग मारूंक सगळें अशें येता पूण जेजूस अशी येवंक आमकां नाका जेजूक पळोवंक आमकां नाका जेजूक आयकूंक आमकां नाका जेजूक मेळोवंक आमकां नाका हें आत्मीक कुर्डेपण देखून ते आत्मीक कुर्डेपणा विशीं कितें उलयता जेजू 39 to 41 तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसाराक आयला देखून तुका नितीचें फैसल दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसाराक आयला कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला आतां कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांक कुर्डे जावच्याक आतां खंयच्या रितीन तुमी समजतात खंयच्या आत्मीक कुर्ड्यांक आत्मीक दिश्ट दिवच्याक आनी सबार आसात कोण ताका आयकनात कोण ताका वळखनात कोण ताका स्विकार करनात ते कितें जावन आसात ते कितें जावन आसात माते वासवांजेला वसर 15 आनी 14 सांगता आयका मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 14 सोडा तांकां कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी ते आनी कुर्डो कुर्ड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडटात फोंडान हें कशें कुर्डेपण फारीजेवांचें आत्मीक कुर्डेपण कित्याक दोळे आसो न्ही दोळ्या मुखार सरस्पर देव मनशां रुपार येवन तांच्या दिश्टी पडल्यार ते वळखनात ताजें उतार ते आयकनात देखून आत्मीक कुर्डेपण भाव भयणी आतां फाटी वचून असं कितें म्हणाल जेजू कुर्डे आसलेल्यांक दिश्ट दिवच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला कुर्डे करच्याक हांव आयला आज भाव भयणी संवसारी लोक कितलो कुर्डो आसा जावं पुरो आय क्लिनीक आसा आय डॉक्टर्स आसा ते पुराय कुडीचे दोळे सारके करून पूण तुजे आत्मीक दोळे दिश्ट कोण सारके करता तुजे आत्मीक दोळ्यांक दिश्ट कोण दिता दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा लगाम दे दोळ्यांक मोजा दिश्ट दे जिबेक मोजा लगाम दे कानान मोजा उतरांगा मोनान मोजा जनवायगा कानान मोजा उतरांगार मोनान मोजा जनवायगा कानान मोजा उतरांगाल मोनान मोजा जनवायगाल मुजे तो येवन तुजे थंय चियल्ल्या वेळार आमचे दोळे उक्ते जातात एमावसाच्या वाटेर ते दोग जाण शिस उलंत गेले वयमू जेजू तांचे सांग चलत गेलो वयमू आनी माने तांच्या गांवाक ते पावता पावता जेजू मुखार गेलो आनी तांणी कितें म्हळें आमच्या सांगता राव म्हणा जेजू रावलो आनी जेवणार उंडो मोडटना तांचे दोळे कसली दिश्ट मेळ्ळी तांकां ताजे पयलीं धांपुल्ले गे तांचे दोळे
ताच्या पयलीं तांचे दोळे धांपले गे दोळे धांपून चलतले गे तांचे दोळे उक्ते जाले म्हणटा देवाचे उतार म्हणजे जेजूची वळख मेळटाना आत्मीक दिश्ट तांकां लाभले ही आत्मीक दिश्ट तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची भाव देखून तो सांपावल म्हणटा न्ही कुरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वर्ड 7 कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 5 verse 7 तुमी तुमच्या कुडीच्या दिश्टीन चलतात आमी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता वाचता वळ 2 Corinthians 5:7 कुरिंथकारां पयलें पत्र अवस्वर दुसरें पत्र अवस्वर 5 वर्ड 7 कित्याक आम्ही आमच्या डोळ्यांच्या दिश्टीन आम्ही आमच्या डोळ्यांच्या दिश्टीन नाही बगार भावार्थाच्या उसवडान चलता देखून आमी मागणी करतना आमचे कुडीचे दोळे धांपता आनी आमचे आत्मीक दोळे आमी उक्ते दवरता ध्यान म्हळ्यार ते ध्यान म्हळ्यार ते बाबा कालच तुम्ही जाणात एक फावटी हांगा आमी आलतार येवच्या पयलीं आमची सक्कर सांगता मेळटा ती इल्लो मागण्या कर मागीर येता कालच आनी हरे फावटी हांव मागणें चलोवन वरता चड लांब ना एक 5 या 7 मिनटां चड म्हळ्यार आनी काल मागणें चलोवन व्हरतना शिरान दिसता पावस आयला आनी मागणें जाल्ल्या उपरांत दोळे उक्ते करतना पुरो भिजलो हांवें विचारलें केदो आयलो पावस आत्तां आमी मागणें करतनाच आयिल्लो म्हाका खबर आसना ही म्हणटा तूं तुका कळूंक ना गे हांवें सांगलें म्हजे दोळे धांपल्ले म्हजे कुडीचे दोळे आनी मागणें जाता म्हणसर म्हजे कुडीचे दोळे धांपून आसले आनी आत्मीक दोळे मात्र उक्ते आसले देखून म्हाका पावस आयल्ले गुत्तू ना आवाज जाल्ले गुत्तू ना कोण आयला मागीर येवन रावला उबे रावला म्हणल्यार म्हाका गुत्तू ना धाकल्याक सांगचें गमन म्हळ्यार तशें तुजें आनी म्हजें आमचें चीत दी म्हळ्यार खाली सांगला न्ही परत 2 फावटी काल ताचो उल्लेख केला इसायाच्या बुकांत अवस्वर 1 वर्ड 2 आकाशा ऐक पृथ्वे कान दी पृथ्वे कान आसात गी आसात तुवें दवरल्या बसयले आसता पळय ऐक आकाशा ऐक पृथ्वे कान दी कित्याक सर्वेच पर उलयता ना कालच हांवें हो व्हिडिओ पळयलो भुमी कशें आमी वारें सेवता तशें भुमी वारें सेवची अशें एक व्हिडिओ पळयलो हांवें काल धर्न आनी थंय दिलां दी अर्थ इज ब्रिदींग म्हणून भावना साबारांक तुमकां कळीत ना वाऱ्यांत जीव आसा उज्यांत जीव आसा उदकांत जीव आसा दर्यांत जीव आसा हें साबार जाणांक कळीत ना आमकां दिसना तितलेंच तुज्या कुडीन जीव आसा की ना दिसता तुमकां ना गे आसा म्हणटात जीव आसा देखून तुमी हांगा आसात ना ते मातये बंद आसता देखून हांगा पळया देवाचे उतर आकाशा ऐक पृथ्वे कान दी देव कशें उलयता पळया देखून आज आमचे दोळे कितले उक्ते जायचे आमचे कान कितले नीट जायचे आनी आमी कितले चातूर जायचे आतूर आनी चातूर ती आतुराय म्हणटात न्ही आनी चातुराय आतां वास फाटी तांच्या सांगाता आसलेल्या थोड्या फारिसेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारलें तर आमी कुर्डे गाय जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते ना पळया जेजू कितें म्हणटा देखून हांवें साबार फुडें सांगलां तुमी आसतात एका कुड्ड्या दादल्याक आनी मोन्या बायलेक काजार जाल्यार तांचे काजारी जिवीत कुटुंबा जिवीत संतोश भरीत खंय शाश्वीत खंय एका मोन्या बायलेक आनी कुड्ड्या दादल्याक काजार जाल्यार तांचे काजारी जिवीत शाश्वीत खंय कित्याक कित्याक कुटुंबांत घुसपट गोंदळ दादल्यांच्या दोळ्या वरवीं आनी बायलांच्या बरें सांगलें तुमी हांवें सांगलें म्हाका तुमी निश्चूर करता जिबे वरवीं म्हणून आयकलां तुमी देखून हांगा जेजू म्हणटा ते कुर्डे जाल्ले तर तुमी गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात आज न्ही जाय की आमी दोळे आसून दिश्ट आसून आमी केल्लीं पातकां म्हणचे हे कुर्डे आसले करतात गी तांकां करूंक अवकाश आहा गी कोणाक पळोवन लायन मारतात गी मारूंक जाता बदलाव लायनी वचून आपटातात
आज भाव बहिणी हांव देखून तूं ಗಾಂಧೀಜಿ ಬರೀ ಕೆಟ್ಟದನ್ನು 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 गांधीजीच्या 3 मागणा बरी देखून कुडीचे दोळे बंद आसाचे आत्मीक दोळे उगते जायचे आमचे खान देवाचे उतराक उगते जायचे देखून तांकां परिचवांक जेजू म्हणटा तुमी कुड्डे जाल्ले तर तुम्ही गुन्यांवकार जाते ना तुमी गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुमी पातकांतच आसात पळया न्ही जेजू सांगता हे आमच्या दोळ्या वरवीं आमी पातकांत पडटा येव कशी पातकांत पडली कित्याक पासत ती पातकांत पडली आनी आतां हांव कोणा मारी पातकांत पडलो स्त्रियेन पळयलें आनी ती पातकांत पडली वय मू आनी दादल्या स्त्रियेक सत मानलें तो पातकांत पडलो आज दोळ्यांक आमी कितें म्हणटात हातोटीन दवरूंक जाय आनी हे दोळे दावीद रे बरी हांव सोरेस्परच्या मंदिरांत कितें करूंक शकता किर्तन 27 वोळ 4 जर तर तुज्यात कुडांत आसाय तूं सोरेस्परच्या मंदिरांत आसाय सिम्या बरी हान्ना बरी ह्या सामुएला बरी तुका भायर वेची कितें म्हणटात हेंच आशात ना ते दाळ पातकां करची एक हें आसा अवकाश आसा तें सांगा पळया तुज्या हातोटींत आसा तुज्या कंट्रोलार आसा जितलें तूं तुकास संवसाराक व्हरताय जितलें तूं तुकास टीव्ही मुखार व्हरताय जितलें तुकास तूं तुज्या इश्टा मुखार व्हरताय जितलें तुकास तूं ह्या संवसारच्या सर म्हणटात केन्ना म्हणटा गॅजेट्स म्हणटा आमी ताज्या मुखार व्हरताय तितलो तूं पातकां पडताय वास आता सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा अतिरेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत पळय आनी कितें आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बसल्यार दोळे खंय आसात ताची सोबाय पळयल्यार देखून सभारपटी तुमी जाणात गे एकले म्हणाले हांव आनी इगर्जीक वचना म्हाका वचोंक नाका कित्याक इगर्जीक गेल्यार हाचें पेशन ताचें पेशन हांचें पेशन तांचें पेशन म्हाका इगर्जीन बसोंक जायना मागोवंक जायना म्हणाली वचून पाद्र्यापा कडेन वय गी बाये तशें गे तरी एक काम करता म्हणून तरी आतां हांव हांगा तो ऑफिसान बसता तूं हाडे इगर्जीच्या मुखल्या दारांतल्यान येणे वचून तेणे तूं ये पूण तुज्या हातांत एक बरोल्लो ग्लास कान घेवन वच म्हणालो कितें कान घेवन आनी ग्लासांतलो एकूच एक तेंबो उदक भायर पडों नजो म्हणालो कितें म्हणालो ग्लासांत अप टू द ब्रिम म्हणटा आमी वयर म्हसा कितें मारला तो तुज्या हातान दवर आनी एक सुत्तू काड आनी येवन म्हाका दाखय म्हणून जायत म्हणून गेली ग्लासांत उदक भरून फुल्ल आलकाल्यार पडटा अशी गेली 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 एक रावंड काडून पाद्र्या पासून शेयल्यार पळया पाजर एक ते मोय पडोवंक ना म्हणाली पळया पाद्र एक ते मोय पडोवंक ना म्हणाली पाद्र्या म्हणे सांग कित्याक पडोवंक ना कित्याक पडोवंक ना तरी इगर्जेन बसल्या वेळार रे कशें तुज्या ग्लासाचेर तुजी दिश्ट आसली तो तेंबो भायर पडों नजो म्हणून तशें तुजी दिश्ट देवाचेर दवर ह्या जेजूचेर दवर तुका कांय कोणी कितें नेसल्यार नेसनासतना आयल्यार कांय फरक पडना असतात तुमी देखून आज देखून माथ्यावाच्या वांजेलान बरयला न्ही आवस्वर 5 आनी वळू 20 तुजी धर्मदिश्ट म्हजी धर्मदिश्ट परिजेवाच्या धर्मदिश्ट प्रास बरी आसलेल्या करीत आमी सर्गींच्या राजांत रिकचे ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका मॅथ्यू 5:20 देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फरिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिकची नात आमची आत्मीक दिश्ट देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणे म्हाका विंचला ताच्या रुपासो कुडीन मुज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला दोळ्यांनी पळयशें केला कानांनी आयकाशें गेला तोंडान ताणें उलयशें केला कुडीक मुज्या सोबोन नेटयला
दोळ्यांनी पळयशें कानांनी आयकाशें तोंडान ताणें उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोब कितें पळयशें केलां पर्वताचेर हांव म्हजी दिश्ट लायता म्हणटा वय मू किर्तन 121 Psalm 121 वळ 1 खंय तुजी दिश्ट पर्वताचेर म्हजी दिश्ट उंचायेचेर म्हजी दिश्ट सर्गाचेर म्हजी दिश्ट आसा तर पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां न्ही संवसाराचेर भाव भयणीनो न्ही संवसाराचेर पर्वताचेर सियोन पर्वताचेर म्हळ्यार सर्गे आसल्या सिंहासनाचेर म्हजी दिश्ट आसा तर खंय तावन येता म्हजो त्या आदार दाळा तुका देवाचो आदार भरपूर येता आसीस San Francis जम्याच्या 7th येवंक कुशी व्हरतल्यांक ताणें म्हळें खंय तुमची ग्रेस काय तुमची आस्त आसा दुबल्या धाकट्यांक वांटून तुमी तांकां दिवन येया पूण देवान दिल्लें देणें घेवन सोम्याच्या सेवेक येया म्हणटालो तुमची आस्त बदीक तुमची ग्रेस काय दुबल्या धाकट्यांक गरजेवंतांक दिवन देवान तुमकां कितें देणी दिल्यात गायन करचें देणें दिलां संगीताचें देणें दिलां या कितें व्हरतें काम करचें देणें दिलां बरें रांदचें देणें दिलां ह्या बरें करून तुका गार्डनाचें देणें दिलां ह्या बरें तुका डॉक्टर जावन तुका एक सेवा करचें देणें दिलां एक इंजिनियर जावन एक दुबल्या धाकट्यांक घर बांदचें बांदून दिवचें एक देणें दिलां या खंयचें एक फिटर गी इलेक्ट्रिशियन गी प्लंबर गी एक कार्पेंटर गी खंयचें देणें तुका दिलां तें घेवन येया म्हणटालो हांगा तें सापोन दिता हांव तुमकां तुमची आस्त बदीक नाका देवान तुका दिल्ली जानवाय घेवन ये देवान तुका दिल्लें तालंत घेवन ये देवान तुका दिल्लें देणें घेवन जम्याच्या सेवेक ये आनी पळय देवाक तुजी आस्त नाका देवाक तुजी ग्रेस काय देवाक तुजो दुडूय देखून केन्ना हांवें ताका उलो दिवना देवाक कोण जाय तूं जाय तुजी खुशी जाय तुजी उर्बा जाय तुजी उमेद जाय देवान तुका कितें दिलां पळय ती बुदवंत काय ती जाय ताका ताज्या माना खातीर महिमे खातीर आनी हें दिवन पळया देवान तुका मोगान भरला तो मोग ताका जाय देखून हांवें वडोल हाजो त्या सांत आल्फोन्साचो तुमकां दाखलो दिलो तो जेच्या मोगान तो भरलो ताजे कडेन कांय नासलें दिवंक बापूय मेलो आवय मेली बायल मेली भुरगीं मेली ताकाच ताणें दिलो आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू देखून जेजूस अशें का बेऱ्या मोण्याक जल्मांतून तो बेरो म्हणो ताका जेजूस अशें हाडटात जेजू आतां तीर आनी सुदन्वेचे वाटेन मुखार सन देकाफोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराच्या तडीक येवन पावलो हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताजे सरशी हाडलो जेजूच्या काळारी लोकांक जाय आसलें कुडींत बरें जावं कुडीची भलायकी जोडचे खातीर बेऱ्यांक मोन्यांक कुरड्यांक तोंट्यांक कोटकारांक आर मारलेल्यांक मेल्ल्यांक पूण जेजू आयलो त्या खातीर गे काली बाबान उल्लेख केला आयलो त्या खातीर गे जेजू आयलो कित्याक पातक्यांक सोडवून दिवंक बापाची खरी वळख दिवन सर्गीची वाट दाखोवन सर्गीच्या रासाक तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक तो आयल्लो आमी आमच्यो कुडीच्यो गरजो काणयोन आयल्यार जालें ना भाव भयणीनो ती शाश्वीत न्ही देखून वडोल हांवें सांगलें तुज्या काळजांत त्यो जरी उमाळल्यार तुजें बाराडू भुमी आसलें तें आतां कुरपे कितें म्हणटात जिविताच्या जरीन भरलां जाल्यार तें जिवीत तें तुजें सगळें सदां काळ ही उर्बा ही उमेद ही कुरपा हो संतोसू ही देणी ही जानवाय हो भावार्थ हो भरोसो ही पातयेनी हें तूं घेवन वता हें सोडून वचना उरलें तुजे कुडी समज जालें पुरो सोडून येताय किडण्यो गेल्ल्यो आतां बऱ्यो जाल्यो तूं घेवन येताय सोडून येताय की ना सांगा आज बाबा लिवार गेला आतां पोरेकला म्हाका फोन न्ही फादर अशें अशें लिवार म्हजो पूत आतां दिवंक कशी व्हरता खंय ताणें दिल्या मागीर लिवार गेल्यार मागीर तोय गेलो वय गेलो न्ही हांवें सांगलें दिवं वचना नाका तो सोरो पिवन ताजे लिवार गेला जाल्यार वचोन दी म्हळें हांवें तुका तें सांगता हांव
कोणाचो सोरो पिवन ताजे लिवार गेला ना तुमचें मागण्यांत आसलें तुमी लिवार काडून तुमी पिड्यान पडा नाकात. ते सोरो पिवन पळया कोणाचे लिवार गेला ताका वसोंक सोडा, मरोंक सोडा, कुसोंक सोडा. ताज्या पातकाचें कर्म तें. तसं नाका ते मागोवनी कांय प्रयोजन ना. कित्याक तें उराणा. ताजें उराणा, तुजें उराण, म्हजें उराण. कितें उरता? कितें उरता? जे राज सर्गींचे तुवें जेजू थंय जोडलें तें मात्र तुजें थंय उरता, तें मात्र तूं घेवन वेताय. देखून बेरा मण्याक काडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरिजय म्हणून ताणें मागलें. जोम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली. लोकां मुखार जेजू व्हरना ताका, वरविंगड व्हरता. लोक तशेंच करूंक आसा. जेजून चिंपी जारिल्ली जाल्यार हांव चिंपी जारयता. जेजून माती कांड दवरिल्ली हांव माती घालता. जेजून केल्लें कोणाक अशें कळीत ना. वरविंगड जाग्यार व्हरून गेलो आनी जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिंपी कांड ताच्या जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दीस लावन तो सुस्कारलो. आपणाची बोटां घाली, आपणाची थिंपी घाली. आपणा सारकें जिवीत तुजें जायचें म्हणून. हांव बापाक आयकता, तुवें आयकचें म्हाका. हांव बापाक महिमा दिता, तुवें महिमा दिजे बापाक. म्हणजे खाण उगडल्या तर बापाचें उतार आयकूंक, ताजो ताळो आयकूंक, ताजो संदेश हांवें आयकून तो हेरांक दिवंक. म्हणजे तोंड उगडलां कित्याक? बापाचें उतार हेरांक दिवंक. देखून पळया न्ही जेजू सारकें कान तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें. जेजू सारकें तोंड तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें. म्हळ्यार सोबाय न्ही. जेजूचे काने दवडले जाल्यार तोंड दवडले जाल्यार तें न्ही. जेजूचें कान म्हळ्यार कितें? कोणाक आयकतालो तो? म्हजें आसता की हांव कांय करिना, म्हाका धाडलेल्या बापान सांगलेंच हांव करता म्हणलो. वय मू कोणाक आयकतालो तो? आनी कोणा विशयांत उलयतालो तो? आज जेजून तुका तुजे केप्पे आसले कान, बरें आसले कान तुका आयकाशें गेलां जाल्यार ह्या खातीर वापर. तुजें मोनो आसलो तूं कितें म्हणटा तुका उलोवंक जायना, सुडाल स्पश्ट उलोवंक तुका जाता. आज तो जेजून परगट केल्ल्या बरी सुवार्ता परगट करच्या खातीर तुजें तोंड उगड. मुखार. सर्गाक दीस लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता म्हणजे उक्तेसा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताच्या जिबेचो बांद सुटलो. आतां सुटिल्ल्या उपरांत कितें जाता? आनी तो सारको उलोवंक लागलो. मात्र न्ही, उलयल्ल्या उपरांत जेजून सांगलें कोणाकच कळीत करना, कोणाक सांगनाका, म्हजो वेळ येवंक ना. आतांच हांव कोण म्हूण कितें कळीत करना, नाजाल्यार आनी मुस्तो ना बेऱ्यां काडून येता ते. बा बहिणीनो एक हांगा जाप जावं दी, व्हीलचॅर आसलो उठोवन उबो रावून दी हांगा. येवन चापता तर 10 व्हीलचॅर येतात हांगा. तुम्ही असतात लोकांक तेंच जाय. देखून जेजू कितें म्हणटा? ही संगत कोणाकच सांगीत नाकात. नाजाल्यार आनी कितें जायते बेरे येतात, मोने येतात, कुर्डे येतात, तांकांच घेवन येतात. व्हडली आस्पतूच उक्ती करीची पडना जेजून, बेऱ्यांची, मोन्यांची आनी तोंड्यांची. हांगा पात जिरीन तोल्या प्रकार उक्ते करूं ना. तुमकां समजोवच्या खातीर सांगचें. तसलें कुडीक संबंद जाली एक जाप जाल्यार पुरो. लोक हारी हारिणी तांच्या कुडीच्यो गरजो घेवन येतात. पूण आत्मीक जाल्लें बरेंपण कितल्या जाणांक तें सदांकाळ तुजे सवय आसचें उरचें आनी तुका सदांकाळ सत्नाचें जिवीत जोडून दिवचें. तें जिवीत जोडूंक लोकांक नाका. आज हें तुका आनी म्हाका आमकां मेळना तें आमी सांबाळया. निमाणे. पूण जितले चड सांगिनाये म्हणून तो फरमायतालो तितले चड ती गाजयत गेली आनी आयकल्ली सर्वेच विजमेत जावन म्हणटली, हाणें सगळें बरें केलें, बेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत लोकांच्या देखीक, लोकांच्या समजणेक सगळें बरें केलें. संवसारी रितीन बरें केलें. बेऱ्यांक आनी आयकाशें केलें, तोंड्यांक सोलाशें केलें, मोन्यांक उलयशें केलें, कुर्ड्यांक दिसाशें केलें, मेल्ल्यांक सोलाशें केलें उठोवन. हें सक्कळ संवसारी रितीन. म्हणजे जो आयलो कित्या खातीर? हाच्या दुसऱ्या वाचपान सारकें समजून घेया, देव पक्षपात न्हय.
हर एकल्याक देवाचो मोग देवाची काकळूत देवाची दया लाभसे हर एकल्यानी जेजू सारखें मौन आपणायसे जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो जेजू सारखें मौन तुजें जाताना जेजू सारखें काळीज तुजें जाताना तुजे सारखें जिवीत तुजें जाताना पक्षपात आसोंक नजो म्हणटा जाकोबा इच्छा दुसऱ्या वचपांत आवाजवर 2 वळी 1 5 आहे का ग्रेस्त आनी दुर्बळ्यामध्ये ना ग्रेस्त आनी दुबळो न्ही देवा म्हाका सकडी कस देखून हांगा एक ग्रेस्तांक इल्लें खाली उंच आनी दुबळ्यांक इल्लें नीच कांय ना सगळ्यांक कोणाकी म्हणटात मुकली बसका आनी पाटली बसका म्हणलें ना कोणाकी इल्लो मान आनी कोणाक इल्लो मान ना ह्या जाग्यार ना दुसऱ्या जाग्यार संपूर्ण ओ प्रमुख आनी तो इल्लो मुर्ख न्ही सगळ्यांक एकच पूण जाकोबस कितें 17 दिता म्हज्या भावा भयणीनो आमच्या महिमेवंत सोम्या जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसा तो बाबार्थ मनशां थंय पक्षपात करूंक तुमकां सोडिना जेजूच्या एकवटांत आसा वयतर जेजू सारकें मौन जेजून कोणाचो पक्षपात करूं तो पातक्यां सांगताय आशिल्लो सुंगाकारां सांगताय आशिल्लो स्त्रियां सांगताय आशिल्लो दादल्यां सांगताय आशिल्लो फरिजेवां सांगताय आशिल्लो मुखेल्यां सांगताय आशिल्लो नातुले फरिजेवांच्या घरांत वचूं न्हय देखून पक्षपात आसूं नजो एक ग्रेस्त मनीस बरे वस्तूर न्हेसून बोटाक भांगाराची मुदी बी घाल तुमचे सभेन प्रवेश जाता आनी सांगातास हांगा नात गी ग्रेस्त मनीस बोटा मुदी घाल्ले बरे बरे न्हेसून आयले तांकां बरी बसका दिल्या वय मू दिल्या गे तूं काय तितले बसका म्हाकाय तितले बसका तुमकांय तेंच कदेल म्हाकाय तेंच कदेल म्हाका बसूंक तावकास ना जाल्यार तें वरां बसूंक तावकास ना दवरलां तें फाटल्यान एक सिंहासन दवरूं ना तेंच प्लास्टीक चेर दुसरे कडेन खंय सरी तुमकां पळोवंक मेळचें ना पूण हे फुडें हांवें तुमकां सांगलें न्ही एकल्यान 25,000 दिता म्हणल्यार फादर एक बरें चेर तुमकां कोरा आल्तारीर दवरूंक म्हणून हांव चेरार आल्तार काल सोबायक गी चेर आमी हांकां देवाच्या कामाक वापरल्यात बी नाका ते गरजेचें न्ही पक्षपात ना बामे सगळ्यांक एक सारकें जेवण आनी सांगातास पिंजकर न्हेसलेलो एक दुर्बळ भितर सरता म्हण चिंत्या जर नाजूक वस्तू न्हेसलेल्या मनशाक मर्याद दिवन हांगा ये मानाची बसका समाजान तेंच चलता आयल्या वार कितें जालां म्हाका कितल्या तरी व्हिडिओ धाडल्यात फोटो धाडल्यात वॉयस मेसेज धाडल्या ती सेलिब्रिटी म्हणून आमच्या ह्या जाकांनी तांकां रिती ना ती रिवाज ना कांय ना तांचे कशेंय तांचे काजार करयत कशें तांचे रेस्पेर करयत कशें जाय तांकां तशें तांणी सांगल्या बरी करयत आमचे दुबळे धाकटे जेजूच्या एकवटांत आसले मोगांत आसले भावार्थांत आसले तांकां चिठाड कोल्याड चीट हांगा तांणी चीट करयत तुका मात बरोवन दी हें जाता तुज्या म्हणजे आमच्या समाज आमच्या दोळ्या म्हाका येत्त दिसांनी जालां तें सांगूंक भिरांत ना ह्या फुडां तुमकां एक कितें आसा खाराण आसा तांच्यो चिटी काडून गेल्ल्यो तुमी तांच्यो चिटी वाचल्ल्यो तुमी तांकां खंयचो कायदो लागू जायना हांगा भावार्थांत मात आमकां कायदो लागू जाता तुमी थंय रेतीरेक येतात थंय तुमी मिसाक येतात थंय तुमी देवाचें उतर आयकूंक येतात जेजूक लागीं आसल्यांक तुमकां कायदे लागू जायना भियेनाका जेजूच तुमचें लग्न करता पूण आसा जाल्यार येया न्ही भियेनाका काना शारांत कोणें रेस्पेर केल्लें काना शारांत कोणें रेस्पेर केल्लें आज 10 म्हयने न्हू कित्याक म्हळ्यार ग्रेस्त कांय पयलीं दिल्यात कोणा पेरगो पयलीं चेक सो आय डोंट चेक तुमी म्हाका चेक दिल्यार आय डोंट चेक एनी रेकॉर्ड समजता आयकोन दी फाल्यां थोडे उलटे रावतात म्हाका रावून दीत सत तें सत वय मू हांगात बरयलां गिरेस्त आनी दुबळ्या मदलो फरक आनी दुर्बळ्यांक तूं थंय उबो राव वा हांव पांय दवरता ते मणये लागीं धरणीर बोस म्हणून सांगशात सांगशात तर तुमी तुमचेच मदें तर्क करतात म्हण जालें न्ही थर करतात न्ही तुमी म्हळ्यार पक्षपात करतात म्हण जालें न्ही अशें सूख तत्वा प्रमाणे तुमी फैसल दिल्ले बरी जाता न्ही हें देवा मुखार सूख फैसल भावा भयणी न्हू
देवा मुखार आमी सूख फायसल दिल्ल्या बरी जाता न्ही गे. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ऐका, ह्या संवसारान दुर्बळी आसात तांकां भावार्थान ग्रेस्त जावं. दुर्बळी भावार्थांत ग्रेस्त सारकें ऐका. दुर्बळी खंयच्यान ग्रेस्त? तांच्या भावार्थांत ग्रेस्त, मोगांत ग्रेस्त, कलत्यापणांत ग्रेस्त, साद्यापणांत ग्रेस्त, तांच्या ल्हानपणांत ती ग्रेस्त, ल्हाना भुरग्यां बरी ती नितळ निस्कळ निर्मळ असली ग्रेस्त काय ती दुबळ्यांची. देखून तो मॅथ्यू चॅप्टर 5:3 म्हणटा अंतस्करणी दुर्बळे तांचे जावन ससर्गीचे राज. देखून एकलो दुबळो म्हणून तुमी हें कंत करिनाकात. कोणी ग्रेस्त जालो म्हणून चिंताय करिनाकात. ग्रेस्त मनीस कितें जातालो हेत्त पिशा म्हणटा सरस्वत ताका. त्या विशयान शिकोवन दिवंक आनी 2 वरां जायची. ग्रेस्त जावंक कितें साशे नाकात. आमी ग्रेस्त जावया भावार्थांत, आमी ग्रेस्त जावया आमच्या भरोशांत, आमी ग्रेस्त जावया मोगांत, आमी ग्रेस्त जावया जेजूच्या त्या कृपेंत आनी जन्मांत आनी ताज्या उजवाडांत. आमी ग्रेस्त जावया आत्मीक रितीन. ही ग्रेस्त काय. हांवें जायते फावटी सांगलां म्हजे बरी ग्रेस्त त्या संवसारांत कोणी ना म्हणून. तुमची ग्रेस्त नाही, ग्रेस्त काय नाही म्हजी. हांवें जोडल्या आनी संवसाराची ग्रेस्त काय ती सकट सोडून आयला. हांवें जोडल्या सर्गीची ग्रेस्त काय ती म्हज्या हातान कोण की लुटूंक, सोरूंक, वण घेवंक, आपारसूंक जायना. ट्राय करा न्ही निमाणे. आनी आपलो मोग करतल्यांक बसयला त्या राजाची दायजा जावं देवार वेंचून काडल्यान न्हय, पूण तुमी दुर्बळ्यांक अवमर्याद करतात. तुमकां दग दितले आनी निती सभाहुचेर वण व्हरतले कोण? कोण? ग्रेस्त. पयशे आसलेत न्ही आमकां धमकी दिवची कोणे, आमकां बेश्टवचें कोणे, आमकां उठ बस करचें कोणे. पोतव्यार आसलेल्यांनी ग्रेस्तांनी दुबळे आमकां दसूंक येता. ते दुबळे आज कितल्याच जाणा दुबळ्यांक धरणीक शेवटेलां ते उलोवंक सुद्दां भियेतात. देखून सकट देवाक समर्पितात. देखून आज आमी अंतस्करणी दुर्बळीन जावया पूण आत्मीक रितीन आमी ग्रेस्त जावया. मात्र न्हय आमचे दोळे आत्मीक दोळे उक्ते जावन दीत आनी आमचे खान देवाचे उतार आयकूंक आनीक चतूर जावन दीत. आमची तोंडां देवान दिल्यांत आमकां उलोवंक ताणें देणें दिलां. देखून ताजी कितें म्हणटात स्तुती करूंक, ताजी महान कृत्यां आमी सगळ्या संवसाराक परगट करूंक आमची तोंडां आमी वापरया. ह्या वरवीं जावन दी महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हें सभाग तुजें म्हजें आमचें जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. वासो वायंदा कांसो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो. हे दयाळ बापा हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. हे दयाळ बापा हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. तुझ्या पोता आपला बली भेटून दिलो. कालवारीच्या दोंगरा कुर्सन मोरूंक तयार जालो. मोगताडे केलो मोगा सांगलो मोगाची रिची उलो दिलो. मोगताडे केलो मोगा सांगलो मोगाची रिची उलो दिलो. उंडो गोवासो वायंदा कांसो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो. घे दयाळ बापा घे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. घे दयाळ बापा घे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखे पोचवेच्या दावाक सदीच मानून घे. सर्गीच्या मोगाळ्या बापा जिवीत दिवच्या तुज्या उतरा मुखांत आमच्या दोळ्यांक तूं आत्मीक दिश्ट दी
आनी आमच्या कानांनी ते जिवीत दिवचे ते उतार ऐकून सतत जाणां जावन स्वताच्या नितीच्या जिवितांत आमकां तूं भागीदार कर. ह्या वरवीं तुजी महिमा गावंक आनी तुका कितें मानता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. हें मागणें आमी करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सुतारो करून तुवें ताका खा पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पावन ताणें उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुज्या वैभवान सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. जय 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 जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. बापा करस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितानी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसोतान समेस मनशां पसोतें वारवतलें आनी तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगट परगट जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता. जिविता सोंडी सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर केपरी तुमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावडतां आमचो बावट गट कर कर त्याच एकवटांत आमी जिशें कर त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव आमरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेसकायच्या आशेंतली सर ताच्या मारेकार केस्ते पिडे शेड्यांतले सर तरेच्या काळोखांतले आनी सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताच्या आनी बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली तूं सुटेन सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय सुमी राजेश क्रिस्ता तूं तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दी आनी एक वडांत सांबाळ तूं जे राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेंक वेता ती आमच्या जट्टेनी केस तडिनां जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तेंच जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळू Gesù mozo somi देखून सदांच रावता हांव जेजू मोजो जारी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू मोजो सोमी देखून सदांच रावता हांव जेजू मोजो जारी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो जारी जेजूस मोजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता हांव जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो जारी जेजूस मोजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता हांव जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्याक हांवें म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्याक हांवें म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हजो दोळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो दोळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो दोळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून गैरान सांगता हांव जेजू म्हजो दोळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून गैरान सांगता हांव जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्याक हांवें म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्याक हांवें म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हजो उजवाड देखून भैरान जाता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोश पावता हांव जेजू म्हजो उजवाड देखून भैरान जाता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोश पावता हांव जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आधार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातळेर रावता हांव जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आधार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातळेर रावता हांव जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो म्हाका
केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या गावे मोजा पेड्याचो जेजू म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या गावे मोजा पेड्याचो प्रार्थोया बापा आत्मीक कुरडेपण आमच्या तावन तुवें खाण उडयलाय आनी सर्गींचे ते गोट तुवें आमकां कळीत केल्या तुज्या उतरां मुखांतर आज आमचें खाण उक्तें कर सर्गींच्या राजाचें मिस्तें तुमकां कळीत केलें मात्र न्ही आज तुवें आमकां धैर्य आनी बळ दिवन जिवीत दिवन तें हेरांक दिवचे खातीर धैर्य दिवन तुजें उतार प्रगट करून की तुवें आमकां आपोवणें दिलां देखून ह्या आपोवण्या पाळो दिवन तुजी खुशी पाळूंक आनी कितें तुका महिमा हाडटा तेंच करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केट ट्रस्टाचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येदोळ येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाची ओड उपकार